नमस्कार सगळ्यांक येवकार। तुम्ही पळयता आज आमी गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल गुड्डामळ सावड्डे हांगा सगळी जमिल्ली आसा। म्हजे बरोबर आमची पंच मेंबर मॅडम उन्नती हांगा आसा। तशेंच म्हजे बरोबर म्हजे BRP आसा निरीक्षा बांदेकर आनी ह्या शाळेची शिक्षिका टिचर प्रफुल्ला। तशेंच हांगा सगळी पेरंट्स जमिल्ली आसा आनी बाकीचे हांगा शिक्षिका हांगा आसा। आज आमी हो प्रोजेक्ट हांगा मुद्दमून हांगा आयोजीत केल्लो आसा कारण भुरग्यांक ज्यो वनस्पती ज्यो आसा ज्यो आमी झाडां रोयतात ताजे बद्दल भुरग्यांक विशेष अशी म्हायती मेळपा खातीर सगळ्यान पयलीं तुमी पळयलां जी टर्मरीक म्हणजे हळद जी आमी वापरतात ती हळद हांगा लायिल्ली आसा। तशेंच काटेकोर म्हणून आसा तो तुळस तशेंच वटेलांव मागीर कितल्योश्यो वनस्पती ज्यो फुलांय दिता आनी जी फळांय दितात ती सुद्दां आमी हांगा सगळीं हांगा लायिल्लीं आसा। हांगा औषधी वनस्पती सुद्दां खूब आसा। काटेकोर सगळ्यांक खबर आसा आमकां कितें जर घाव जर जालो जाल्यार आमी काटेकोर वापरतात। तुळशी सगळ्यांक खबर आसा तुळशी सामकी इतली इम्पॉर्टंट आसा की तुळशीचें झाड जेन्ना आमी घरान लायतात तेन्ना कितल्योश्यो दुयेंसां पयस वतात आनी तुळशीचें एक पान जर सद्दां जर खाल्लें जाल्यार कॅन्सर सारको हो रोग जो आसा जो आमी आजकाल नियमीतपणे पळयता जो लोकांक जाता तो सुद्दां हे तुळशीचें एक पान खाल्ल्यान हो कॅन्सराचो रोग पयस जाता। अशे तरेन ही सगळी जी झाडां आसा हांचे भुरग्यांक सगळें इन्फॉर्मेशन मेळचें आनी ही भुरग्यांनी फुडारान अशें मुखार आनी यूज करता बरो यूज करचो ताचे पेरंट्सांनी बीन बरें यूज करचें आनी आपली सगळें घराणें जें आसा किंवां आमचो वाडो जो आसा हो वाडो सगळ्यांनी सुंदर असो करचो म्हणून आमचो हो प्रोजेक्टाचें ध्येय आसा आमचें। सो तुमकांय सगळ्यांक एक विनंती आसा की हो जो आमी प्रोजेक्ट केला तो तुमी बी सगळ्यांनी करचो आनी ही म्हायती सगळ्या गांवांनी दिवची। देव बरें करूं। देवान म्हाका औषधी वनस्पतीच आसा बाकीची झाडां वेगळी आसा। सगळो हो जो प्लॉट आसा आमी औषधी वनस्पती प्रोजेक्ट तुमच्या सामकार हाडिल्लो आसा आनी हाची खोलाय म्हायती आमच्या भुरग्यांक कडल्यान मेळटा। भुरगीं आमची सांगतात त्याच पद्दती त्या सायडी आमी सगळीं फळां फुलां वेगळे वेगळे तरेची आमी हांगा विंगड वाठारांतल्यान हाडून आमी हांगा रोयिल्ली आसा। सगळी जेणे करून भुरग्यांक ज्ञान मेळचें आनी सगळे तरेची भुरग्यांक वळख जावची। आजकाल सिटीक रावल्ले सुद्दां भुरग्यांक थोड्यांक रानांतली वळखुपाक कळना। त्याच बरोबर हांगा साळंगान दिसता म्हाका मॅडमा आमी थंय कांय ना म्हणल्यार कितली 100 वयर अणसां लायल्या केळी लायल्या पेरी आसा आमच्यो काय बरी वोवळाची झाड वोवळां सुद्दां फुलतात 3 लिंबिणी आसा 3 लिंबिणीक लिंबू जाता। आंब्याक सुद्दां आमचे अंदू 2 गारफां जाल्लीं। तश्योच आमी जो मुरिंगा आसा मस्काच्यो सांगो त्योय आमी जितल्यो जाता आमी सगळे काडून आमच्या भुरग्यांक वांटून दिता जेणे करून आमच्या भुरग्यांक तांचे ते पोटाक वचचे खंय तरी न्यूट्रियन्स तांकां मेळचे हो आमचो एकमेव उद्देश आसा आनी ताका लागून आमी हो फुल्ल जागो ऑक्युपाय करून आतां हो औषधी वनस्पतीचो जो प्रोजेक्ट आसा तुमचे सामकार दवरलेलो आसा। मॅडम धन्यवाद तुम्ही आज आयली खरेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या प्रोजेक्टाचें तुमी उक्तावण केल्ल्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद। आमचे पंच मेंबर तशेंच सदांच आमकां हेल्प करतात आनी आमच्या मदतीक येतात। मॅम तुमचो सदांच आमकां लाभ असोच लाभतलो। आमचे निरीक्षा मॅडम तशीच आयली आनी हो आमचो आयचो हो सुवाळो बरे तरेन घडोवन हाडलो। धन्यवाद परत एकदां सगळ्यांक।